आता एसटीची म्हाका मिटींग जाली सगळे लिडर हांगा आयिल्ले सो रिजर्वेशनाची तुमची आता रिजर्वेशन विषय आसा न्ही तो पळय हांव एज ए मंत्री हातूंतल्यान ते म्हजे कडेन जो आसा कांय जे फॉलोअप करपाची जबाबदारी दिल्ली आसा त्या संदर्भात जे आसा ते म्हाका तांणी कांय विशय आसा न्ही खंय पावला कितें जाला ही म्हायती दिवपा खातीर म्हाका ताणें आपयलें. पण जाता दिसता तुमकां पळय जावपाची दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळे प्रकारचे प्रयत्न करता. हांगा मुख्यमंत्री प्रयत्न करता. आमी काल 2-3 दिसां पयलींच मेळिल्ले आनी ताणें सांगलें की आपूण परत एकदां ते सिरियसली प्रयत्न करता. आमचे अध्यक्ष म्हाका मेळिल्ले आनी ताणें सांगलें की आपूण सिरियसली प्रयत्न करता. त्यामुळे म्हाका पुराय हें आसा होप आसा की जातलें. ह्या असेंब्लीक अजून येवना पण येतलें. पण त्या संदर्भात कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री आणि अध्यक्ष फॉलोअप करीत आसा. पूण फाल्यां सेद घेवन जालो जाल्यार ताका एक प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजराक करपाक टायम आसा सर. प्रोसिजर जे 2 म्हयने आज समजा ऑगस्ट किंवा ऑगस्टाचे समजा बाय एंड ऑफ द ऑगस्ट जरी काडलो काडलें नोटिफिकेशन काडलें जाल्यार म्हाका फुडले 2 म्हयने आसा. पूण सेन्सस मागीर कसो जातलो सर. सेन्सस 2011 तेच सांगता थिंगा सावन सर.